मनीसपण होच खरो धर्म। हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव हे सगळे एकूच असे मानपी कोरगांवचे पत्रकार मकबूल मालगीमणी हांची गणपती आणि चवथी बद्दलची भावना तोखणायस्पद आसा। मुस्लिम धर्माचे आसून लेगीत मकबूल हे आपल्या घरात चवथ मनयतात आणि खरी युनिटी म्हळ्यार कितें तें दाखोवन दितात। ल्हानपणासावन तांची गणपतीचेर खूब श्रद्धा आशिल्ली आणि तांचे बाबा पयलीं तांगेर गणपती हाडटाले। मात जेन्ना कर्नाटकाच्यान गोंयांत येवन ते रेंटाक रावपाक लागले तेन्ना तांगेर गणपती हाडप बंद केले, कारण तांच्या बाबान तांकां सांगिल्लें गणपतीक तशें एका घरांतल्यान दुसऱ्या घरांत करना। तूं जेन्ना घर बांदतलो तेन्ना गणपती हाड। आणि त्याच प्रमाण मकबूल हांणी आपलें घर बांदून गेल्या 7 वर्सां सावन ते न चुकता दर वर्सा चवथीचो सण साजरो करतात। हे करतना तांकां आपल्या धर्मांतल्या जायत्या लोकांचो विरोध पत्करचो पडलो, मात तांणी आपलो विचार बदललो ना। तांची ही श्रद्धा आणि ही भावना तशेंच चवथीचो सण साजरो करप हे समाजा खातीर एक उदाहरण जावन आसा की अशेय लोक समाजात आसात जे सर्व धर्म समभाव हे खऱ्यांनीच मानतात। गेले 7 वर्सांच्यान आमी बाप्पाक आमी पूजन करता। आमी मुस्लीम आसा तरी गणपती पूजन करता आणि आमचे खंय तरी पूर्वज करताले, मागीर तेच्या उपरांत खंय तरी स्टॉप जाले। मागीर म्हाज्या बाबा म्हणटालो की गणपती आमी पुजया, पण बाबा म्हणटालो स्वताचें घर जाय। त्या उपरांत खंय तरी घर जालें हांगा आणि तेच्या उपरांत आमी गेले 7 वर्सांच्यान हांगा गणपती पुजता। ह्या गणपती आमी जेन्ना पुजता तेन्ना हे धर्माचे सुद्दां लोक आमच्या घरान येतात, जे आमचे हिंदू बांधव आसात, ख्रिश्चन बांधव आसात, हे सगळे येतात आणि एक बरें हे दिसता। पूण म्हाका खूब जाणांनी प्रश्न केले की तूं गणपती कित्याक पुजता आनी कितें, तर हांव एकूच म्हणटा की माणूस हो एकूच धर्म आसा, मनीस हो एकूच धर्म आसा, तेच्या पलीकडे खंयचेच धर्म ना। आमी जेन्ना दुसऱ्या धर्माचे जेन्ना आदर करतले, रिस्पेक्ट दवरतले, जाल्यार दुसरे सुद्दां आमच्या धर्माक खंय तरी रिस्पेक्ट करतले आणि तेचे आदर करतले। हेच इंटेन्शन आसा आणि खंयचेच हें नासा। पण जेन्ना आमी स्टार्टींग केलें गणपती पुजपा खातीर खुबशे येतात, फेस करचे पडटा। पूण कशें आसा, जेन्ना तूं फुडें सरतलो जाल्यार पांय ओडपी खूब किंवा हेर गजाली जातात, पूण गणपती बाप्पा जो आसा तो म्हाका आवडलो किंवा म्हाज्या प्रत्येक गजालीक म्हाजो अल्ला म्हणा किंवा गणपती हांव तांकां एकच नजरेन पळयता। खंय तरी एक सर्व धर्म समभाव अशें मानपी हांव आसा। हांव सगळ्यांक म्हणना की तुमी अशें करा किंवा दुसरे आमच्या मुसलमान बांधवांक म्हणिना की तुमी गणपती पुजा किंवा आनी हे। हांव म्हणटा ज्या आमी थंय रावता, ज्या जाग्यार आमी रावतात त्या जाग्यार आशिल्ल्या खंयचेय धर्म आसूं ते आमकां रिस्पेक्ट करपाक जाय आणि त्यांचे धर्माचे आदर करपाक जाय। हे दीस जावन आसात चवथीचे। घरा कणकणी आणि सार्वजनिक वाठारांतही जायती मंडळां गणेश पूजन करतात। हिंदू धर्मातलो हो एक पवित्र सण आणि हो सण श्रावण म्हयन्यात येतात, त्यामुळे ह्या सणांक बरेच महत्व असतात। लोकमान्य बाळ गंगाधर टिळक हांणी हो गणपती सार्वजनिक ठिकाणी साजरो करचो अशी तांची एक सूचना आशिल्ली आणि त्यानुसार गणपती साजरो केलो वता। हिंदू धर्मातले सगळेच गणेश भक्त आपापल्या पद्धतीने हो उत्सव साजरो करतात, पूण कोरगांव हांगासरलो एक मुस्लिम धर्मातलो युवा पत्रकार मकबूल मालगीमणी हो आपल्या घरात फाटल्या 7 वर्सां सावन गणपतीचे पूजन करता आणि हो उत्सव 1.5 दीस 5 दीस साजरो करपाचो तो यत्न करीत आसात। एक मुस्लिम बांधव ज्या वेळार गणपतीचे पूजन करता त्या वेळार तो कृतींतल्यान सर्व धर्म समभाव दाखयत असता। सुरवेक तो जेन्ना ल्हान आशिल्लो तेन्ना तो सदांच आपल्या बापायक म्हणटालो, बाबा आमी केन्ना गणपती पुजतले। बापूय ताका सदांच सांगतालो की ज्या वेळार आमचे घर जाताले तेन्ना तूं गणपती पुजू येता। मकबूल मालगीमणी हांचे मूळ कुटुंब हुबळी कर्नाटकातले। 2000 साला सावन तांणी गोव्यात प्रवेश केलो आणि तांचो बापूय जी कामां दैनंदिन कामां, घर बांदकामां, इमारतीची बांदकामां, खड्डे मारप किंवा बांदकाम करप हेर कामां करतालो आणि आपलो संसार
कसो तरी चलयतालो. फाटल्या 8 वर्सां पयलीं कोरगांवचो एक आश्रयदातो आनी शिक्षक आशिल्लो गावडे, परशुराम गावडे आनी कुटुंबियांनी ह्या मकबूल माळगीमणीक 100 चौरस मिटर जागा कसलोच मोबदलो न घेता मेळोवन दिलो आनी थंय तांणी मागीर ताका स्थळावे सरपंच आसूं गोंय राज्याचे तालुक्यांतले सरपंच, उपसरपंच, आमदार, मंत्री, नागरिकांनी जायती मदत केली आणि ताचे घरकुल तयार जाले. घरकुल तयार जाल्या उपरांत तांणी त्याच वर्सा सावन आपल्या घरात गणपती पुजलो. ताचो बापूय कांय वर्सां पयलीं ताचें निधन जालें. गांवांत गेल्ली थंयसर तांचेर एक संकट कोसळ्ळें. त्या उपरांत ती परत गोंयांत आयली आनी कोरगांवांत रावपाक लागली. भाड्याच्या एका अडगळीत कुडीत फाटलीं 20 वर्सां सावन ती रावताली. बापूय नासल्या कारणान ताची आवय कोणागेर भांडी कुंडी इतर कामां करपाक वयताली आनी मकबूल जो माळगीमणी आसा तो शिक्षण घेता वांगडाच हेर कामांय करतालो. कोणाच्या दुकानान वच, कोणाचे गॅरेजीन वच आनी हेर कामां करपाक तो यत्न करतालो आनी आपल्या घराक जी मदत करपाचो तांचो प्रयत्न आशिल्लो. 7 वर्सां पयलीं तांचें घरकुल तयार जालें आनी त्या घरान तांणी गणपती बसयला. आयज जायते नागरीक, जायते धर्मांतले लोक थंय येतात, गणपतीचें कशें पुजन करतात हे पळयतात. आमी जायत्या वेळार पळयता की जायते राजकर्ते आसूं येत, जायते नागरीक आसूं येत, सर्व धर्म समभाव मानपाक जाय अशें जायते उलोवपाक करता, भाशणां व्हडली व्हडली दिता, पूण कृतींतल्यान कोण अशें करिनात. पूण ज्या वेळार मकबूल माळगीमणी हांणी कृती करून सर्व धर्म समभाव कसो आसता हाचें तांणी उदाहरण घालून दिल्या. 1.5 दीस आसूं येत किंवा 5 दीस आसूं येत, गणपतीचें पूजन तो व्यवस्थीत करता आनी हिंदू धर्माकच न्हय तर मुस्लीम धर्माक लेगीत एक तांणी देख घालून दिल्या, एक पायंडो घालून दिला की देव हो सगळ्या धर्माचो एकूच आसता. मतभेद ना. मतभेद असतात ते माणूस तयार करतात. माणुसकी सर्वश्रेष्ठ आसता आनी देव हो चराचरात आसा. तो अमक्या धर्माचो देव, तो अमूक देव अशे मतभेद न करता जो आपणाक कोण पावता त्या देवाची आमी सेवाच करतले अशें मकबूल माळगीमणी सांगता.